Welcome back to Incoa News. The Aam Aadmi Party has submitted a memorandum to the zonal agriculture officer demanding compensation for farmers whose crops were destroyed by recent heavy rains. The party highlighted the severe losses suffered by cultivators and urged the department to conduct immediate assessment and provide timely financial relief to the affected farmers. कॉम्पेन्सेशन जो विषय आसा तो शेतकऱ्याचा तो शेतकऱ्याक प्रत्यक्ष तुम्ही पाहणी करची आसा आमकां माहिती मेळ्ळा की आमी शेतकऱ्याक सांगतो की तुम्ही फोटो घेऊन येयात आणि बाकीचे फॉर्मालिटी तुम्ही कंप्लीट करात पण आमची अशी मागणी आसा की जे तुम्ही आमची जी हे आसा मागणी आसा ती सरकारा पर्यंत किंवा आमच्या असिस्टंट झोनल ऑफिसरा पर्यंत पावय सो ताका लागून इन्स्पेक्शनाक भायर गेले त्याची खूब सगळे गेल्यात पळय मी आता ही फॉर्मा रेडी केलेली आसा फॉर्मा व्हरपाक सद्या तुवें विलेजीन चालू आसा विलेज वायज घेतल्या विलेज वायज दिल्लेली आसा फाल्यां केरी धीरज करप आसा ताका दिला म्हाका तुवें पार्से कोरगांव ती विलेज आनी हे सायडीन शुभम गोयकर मांद्रे धीरज ऑलरेडी गेल्लेली आसा ती मी काल आमचे तुवें इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा आनी आतां ही फॉर्मा रेडी करून सर इन्स्पेक्शन केल्यार फॉर्मा त्या पर्टिक्युलर शेतकऱ्याक भरची पडटली काय तुम्ही मदत करता सगळें करता हे पळय फॉर्मा व्हरता तेजे फक्त सिग्नेचर घेता आनी फक्त आमकां एक कंपल्सरी मॅन्डेट फॉर्म आसा बँकेचो म्हणजे आधार सिडीट आसा नाजाल्यार अकाउंटाक डायरेक्ट पयशे वचना बरोबर ताका लागून हे मॅन्डेट फॉर्म व्हरून सगळें रेडी केल्लेलें आसा हांव म्हाजे विलेजीन आसा ते थंय व्हरून दितलो आणि कृषी कार्डाचो एक प्रश्न आसा सर कृषी कार्ड मॅन्डेटरी केला मॅन्डेटरी आसा कितें ऑनलायन प्रोसेस जाता आनी हे सद्याचे सिच्युएशनान ऑफलायनूय आमी घेवपाचें अशें थारायलां काल डायरेक्ट सरान आमचे फोन केल्लो सरान सांगलो ऑफलायन टीसी आमी एक्सेप्ट करता म्हणजे तांकां सेपरेट एक फॉर्म आसा ते भरून आमी ऑफलायन धाडटले तेंची प्रोसेस कृषी कार्ड कंपल्सरी अशें ना सो सरकारान जे घोशणा केला की आम्ही भरपाई दितले म्हणून भरपाई दिवच्या खातीर संबंधित अधिकाऱ्यांनी शेतकऱ्याच्या शेतान वचून इन्स्पेक्शन करचें बेगिनात बेगीन आनी योग्य तो मोबदलो योग्य तो कॉम्पेन्सेशन ताका अवॉर्ड करचें आमी हांगा ऑफिसान येतकच आमकां कळ्ळें की झोनल ऑफिसर श्री म्हापसेकर हे सायटीर गेल्यात आनी ते गेले 2-4 दीस सायटीरूच आसात लोकांक मदत करपा खातीर म्हणटकच आमी श्री नानोस्कर जे असिस्टंट झोनल ऑफिसर आसात तांकां मेळ्ळे आनी तांकां निवेदन भेटयलें आनी तांचे कडल्यान म्हायती घेतली आनी तांकां सांगलें तांच्यांनी जी म्हायती आमकां दिला जी आमकां दिसता की शेतकार भावांक जाणून घेवप गरजेचें आसा कॉम्पेन्सेशन मेळच्या खातीर गरजेची गजाल म्हळ्यार एक फॉर्म आसता तो फॉर्म भरूंक जाय आनी ताचे बरोबर एक मॅन्डेट फॉर्म आसता तातूंत अकावंट नंबर बँकेच्या संदर्भातली सविस्तर म्हायती दिली जाय ताचे भायर आनी कांयच ना खूब जाण शेतकार भाव प्रश्न करतात की आमचे कृषी कार्ड हेल्डअप जाला बंद केला ब्लॉक केला आमकां कितें प्रॉब्लेम जातलो अशी कांयच मागणी ह्या फॉर्मान केल्ली ना की कृषी कार्ड दिवंक जाय सद्या तरी अशा प्रकारची सुचोवणी काय आयिल्ली ना ताका लागून शेतकार भावान हो फॉर्म भरप नुकसान जाल्ल्या शेताचो फोटो काडप आनी मॅन्डेट फॉर्म जो आसा तातूंत अकावंट नंबर बी आसता बँकेचो तो सादर करप इतली सादी सुटसुटीत म्हायती मागला ऑफिसाक दिवच्या खातीर आमी सगळे शेतकार भावान फाटीं रावूंक नाका तांच्यांनी आपल्या शेताची नुकसान भरपाई मेळच्या खातीर जी सरकारान घोशणा केला ती घोशणेचे लाभ घेवचो आनी सरकारा कडेन आमी मागणी करता की खरें खरें शेतकऱ्यांचें जें नुकसान जालां तांचें योग्य अशें निरीक्षण करचें आनी तांकां सारकी भरपाई दिवची जांकां फॉर्मा भरपाक त्रास जाता किंवा आनी काय म्हायती जाय जाल्यार आम आदमी पार्टीचे आमी प्रमुख गांव प्रमुख श्री नरेंद्र सावंत आनी आमचे श्री पालयेच्या नामदेव तुळसकर आनी आमचें ऑफिस आसा पेडणेचें ऑफिस आसा मांद्रेचें ऑफिस आसा त्या ऑफिसांत भेट दियात आमचे कडेन फॉर्मां आसात आमी ती भरून पासून दिवपाची तयारी आमची आसा आमचे कार्यकर्ते तुमकां सविस्तर फॉर्मां वेवस्थीत भरून दितले ती तुमी हाडून मागीर शेतकार भावांनी झोनल ऑफिसाक दिवची किंवा अधिकारी जे आसात तांकां ती दिवची तेन्ना सगळे शेतकार म्हणजे पेडणे तालुक्यांतले मांद्रे मतदारसंघातले पेडणे मतदारसंघातले सगळे शेतकार भावांक विनंती करता की पावसाक लागून जें नुकसान जालां त्या नुकसाना खातीर जो मोबदलो मेळटा तो कॉम्पेन्सेशन मेळटा तो मेळच्या खातीर तुमी फुडाकार घेवचो आम आदमी पार्टीचे कार्यकर्ते ते सगळे फॉर्मालिटी करून दिवच्या खातीर तुमकां सदैव मदत करपाक तयार आसा